दीपक पाऊसकर जो आमचो साबर्डे मतदारसंघाचो एमएलए तसोच गोंय राज्याचो पीडब्ल्यूडी मंत्री, एका म्हजे वतीन, म्हज्या फॅमिलीच्या वतीन आनी आमच्या काले गांवाच्या वतीन हांव शुभेच्छा व्यक्त करतां ताजो आयज जल्मदिसाच्यो शुभेच्छा तांकां. आयुश्य आरोग्य तेजें वाडोवन अशीच आमची शिवो करपाक ताका देवान सदांच बरें हेणी ताका आरोग्य दिवचें अशें हांव मागतां. आनी तशेंच सांगूं सोदतां की आमदार जालो जावं खंय पॉलिटिशन आयलो म्हणटकच गजाली जातात की आतां इलेक्शन बी लागीं पावलां, जायते लोकां कडेन आयकूं येता आनी हर एक टायमार इलेक्शन लागीं पावतकच हांव तूं हें आसतात. पूण हांव एक सांगूंक सोदतां, म्हाजो एक्सपिरियन्स, हांव जवळ जवळ 25 वर्सां पंचायती भितर काम केल्लें आसा आनी आतांय हांव तेज्या बराबर आसतां, खंय ना खंय पळयतां डेवलॉपमेंटा बाबतींत, बाकीचे तेजे स्वभाव, बाकी काम करपाची पद्दत खूब बरे भशेन तो हें हँडल करता. सावड्डे मतदारसंघांत सांगपाक म्हळ्यार आमची अती महारथी खूब आहा आनी हर एक मतदारसंघांत आसता, पूण तो सगळ्यांकच हँडल करता आनी कोणाकच दुखयनासतना तेजें मन इतलें निवळ आसा की हांव जेन्ना आमी 17 इलेक्शन निवडून आयलें त्या वेळाचेर सांगपाक म्हळ्यार जेन्ना आमी सगळे कार्यकर्ते जे बरोबर आहात म्हूण आसा, पूण दुसरे जे पार्टीचे लोक आसा जे ओपोजिशन म्हूण काम करताले तेंकां पूण तेणी पयस केले ना. आयज पूण हे सगळे लोक एकठांय येवन आमी तेजे फाटल्यान आसा, सो तूं कोणाकच तोडून दिना आनी आपणें केलें हें तेजे भितर कला दिश्टीपणान ना. थोडे लोक बारीकशी कामां करता आनी सांगता की हे आपणें केलें अशें केलें तशें केलें, ती बाजू तेजे भितर ना. म्हणून एक म्हाका तेजो स्वभाव खूब आवडटा आनी हांव तर म्हणत की डेवलॉपमेंट म्हटल्यार म्हाजे काल्याचें जर एक उदाहरण घेयत जाल्यार आमचो जो ओवरब्रीज रेल्वेचो तितलीं वर्सां जालीं, कितले सरपंच जाले, हांवूय त्या पंचायती भितर सरपंच आसलो पूण खूब ट्राय केल्ली पूण जालें ना. पूण हालींच तेणी त्या रेल्वे बोर्डाचेर तेका निमयार केलो आमच्या सेंट्रल रेल्वे हितून आनी त्या हितूंतल्यान तेणी जे प्रपोजल ते मांडले आनी तेन्नाच्यान आमकां हो ओवरब्रीज म्हाका दिसता हालींच रोखडोच आमकां मेळटलो कारण तेजें काम नेटान चालू आसा. अशीं जायतीं कामां आमच्या मतदारसंघा भितर तेणी केल्लीं आसा. काल्यांत न्ही आमची पंचायत बिल्डींग आसा ती आतां सुरवात जावपाची आसा, थोडें फावंडेशन घालून काम चालू केल्लें आसा. अशें सगळीं पंचायती, 7 पंचायती भितर तेजें भरपूर मोठ्या प्रमाणान डेवलॉपमेंट चालू आसा. आमचे आमदार दिपक पाऊसकराचो बर्थडे, हांव तेंकां सगळ्यां पयलीं वाडदिसाच्यो शुभेच्छा दिता. आमदार जाल्या नंतर आमच्या ह्या भागांत कुळे मोल्याचो सावड्डे मतदारसंघाचो काही गोश्टी तेणी मार्गी लायल्या. रस्ते, लायट, उदकाची मोठी समस्या हांगा आसली. आज मळकेश्वरांत जे आज पांयाभरणी जातली त्या उदकाच्या त्या सप्लाय कुळ्याच्या आनी मोल्याच्या लोकांची कितल्या पिढयांची जी समस्या आसा ती पुराय जातली. गेल्या 40-50 वर्सां पासून दुधसागर न्हंयचें उदक सगळ्या गोंयांक सप्लाय जाता पण कुळ्याच्या आनी मोल्याच्या लोकांक तेजे पासून आमी वंचीत उरलेले. आमकां टँकरीच्या हेनी एक एकदां उदक येतालें, लायट नासल्या कारणान खूब हालत वायट जाताली. पण आयच्या परिस्थितींत खूब बदल जाला आनी तेणी गेल्या ह्या मिनिस्ट्रीच्या मेळ्या नंतर 2.5 पावणे 3 वर्सां जायत येयल्या. आमदार जावन आज 2.5 वर्सां जाल्या. तेणी 30-40 वर्सांच्यो ज्यो गरजेच्यो मुलभूत अश्यो काही गोश्टी आसल्यो त्यो बऱ्योचश्यो पूर्ण जायत येयल्या, उरलेल्या आसा त्यो पूर्ण जातल्यो अशें म्हाका दिसता. आमच्या सावड्डे मतदारसंघाचो लाडको आमदार आनी गोंय राज्याचो पीडब्ल्यूडी मिनिस्टर दिपक भाई पावसकर हेजो आयज बर्थडे आनी ते निमतान ताका हांव शुभेच्छा दिता. आमच्या तो जेन्नाच्यान पीडब्ल्यूडी मिनिस्टर जाला आमच्या भागान सावड्डे मतदारसंघांत विविध तरेचे प्रकल्प तेणी हाडले आनी सगळे डॅवलॉपमेंट जें आसा तें डॅवलॉपमेंट म्हटल्यार कितें हें दिपक पावसकरान दाखोवन दिल्लें आसा. आमच्या साकोड्डे पंचायतीन खास करून 1.5 MLD प्लांट येता जेचो जवळ जवळ 4 कोटी रुपयाचो एक आमचें पूल आसलें जेका ट्युरिस्ट डॅस्टिनेशन तांबडी सुर्ला वचपाक, बोंडला वचपाक किंवा वाळपयच्यान लोक येतात ते दुधसागराक वचपाक तो पुलाची सामकी गरज आसलेली. अत्यंत त्या पुलाचें सगळें काम ऑन पेपर जाल्लें आसा, थोड्याच वेळान थंय फावंडेशन स्टोन जातलो. आमकां टावराची गरज आसली, ती टावराची वेवस्था थंय जाल्ली आसा. आमच्या तांबडी सुर्ला वयताना एक बाराभुमीचें टॅम्पल आसा थंय एक रॅम्प जाय आसलो, ते रॅम्पाचें सगळें जाल्लें आसा, काम चालू आसा. अशे खुबशे प्रकल्प तेणी साकोड्ड्यान हाडलेले आसा. मेन म्हटल्यार जो पंचायत आसा, पंचायत बिल्डींग नवी जाता, उदळशा सारक्यांक बरो वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट जाला, असो विविध तरेचो डॅवलॉपमेंट केल्लो आसा तेणी. त्या खातीर ताका मना काळजांतल्यान हांव देव बरें करूं म्हणटा. आज दिपक प्रभू पावसकर हे पीडब्ल्यूडीचे मिनिस्टर जावन आसा, तशेंच आमचे आमदार
त्यांचो बर्थडे हे निमतान ताका म्हाजे निमित करूया. ताका अशेंच आयुश्य आरोग्य मेळो हे देवा कडेन हांव मागतां. तशेंच तेणें ह्या कामाक जो हातभार लायला आनी काम करपाक स्टार्ट केल्यात थंय ताका देवान तशीच बरी शक्ती दिवन आनी मुखारी जी बरी बरी कामां तेणी तेज्या हातच्यान घडोवन येवं. 2002 सून हांव आयज मरेन 2018 मरेन धडपडत आशिल्लें बालवाडी म्हजें गव्हर्मेंट जावंक जाय म्हणून. ते गव्हर्मेंट म्हजें जावना. जेन्ना सर आयले सत्तेर म्हणजे MLA जाले तेन्ना हांव तेंचे कडेन गेलें आनी रिक्वेस्ट केलें, सर म्हाजें बालवाडी जायना, कित्याक जायना म्हूण. सर्वानंद सर आनी सरान मेळोन ते मागीर म्हजें गव्हर्मेंट केलें. आयज म्हाजी गव्हर्मेंट बालवाडी पणसुले अंगणवाडी सेंटर म्हूण चलता, मी फाटल्यान आसा हांगा. सरा खातीर जालें तें. हांव खुबशे कडेन गेल्लें पूण जावना. सरान एका झटक्यान तें म्हजें काम केलें. तशेंच डॅवलॉपमेंटाचें उलोवपाक गेलें जाल्यार खुबशे तेंच्यांनी डॅवलॉपमेंट केल्लें आसा. फॉर एग्जाम्पल म्हणल्यार हांगची जी गरजी आसा म्हणजे गरीब मनीस जी लायटीची इलॅक्ट्रिसिटी बील तिका खुबूच आयिल्लें, सो तिका तें भरपाक जायनाशिल्लें. ती म्हजे कडेन येयली आनी म्हणलें दिदी अशें अशें आसा. हांव म्हणलें या सरा कडेन वचूया आनी मेळया म्हणून. मागीर हांव सरा कडेन गेलें, सराक सांगलें, सरान आयकून घेतलें आनी सरान मागीर ताबडतोब तें हॅल्प केलें. वन थींग एन्ड सेकेंड थींग अशेंच, एकटी बायल बरी ना जाली, तिजेंय ऑपरेशन आशिल्लें, सो तो मनीस म्हजे कडेन येयलो. मागीर हांव ताका घेवन गेलें. असोच सरान म्हाका हॅल्प केलो म्हणटकीर म्हाका दिसता की परत सर निवडून येवपाक जाय आनी असलो MLA आमकां जाय. सो आयज तेंचे बर्थडे ह्या निमित्तान हांव तेंकां विश यू मेनी मेनी हॅप्पी रिटर्न्स म्हणटा. सर तुमकां दीर्घ आयुश्य लाबूं. हांव पयलीं कामगारांच्या वटल्यान एक डाव्या आघाडींतलो कार्यकर्तो. सद्याक हांव दारबोंदा तालुका सिनियर सिटीजन फोरम हाचेर अध्यक्षपणाचेर काम करतां. खेरीतपणान आमची एक शेतकऱ्यांची संघटना आसा किसान सभा, तातूंतय हांव अध्यक्षपणाचेर काम करतां. व्यक्तीच एक अत्यंत मनमेळाव अत्यंत मित्रत्वाचे, जरी ते आमदार असले, बोमानेस्त जरी ते भौशीक बांधकाम खान्याचे मंत्री जरी असले, पूण एक मनुष्य म्हणून ते खूप तळमळीच्या स्वभावातले कार्यकर्ते हे म्हाका अधोरेखित करचेच पडटले. आम्ही जेन्ना धारबोंदा तालुका सिनियर सिटीजन फोरमाचे कितलेय खंयचेय बारीक सारीक तेंचे काम जावं, स्टडी टुराच्या बाबतीत जावं, मेडिकल कॅम्पाच्या बाबतीत जावं, रक्तदान शिबिराच्या बाबतीत जावं, आतां आमकां गोंयांत एकमेव अशें एक आमकां कार्यालय मेळपाचें आसा धारबोंदा तालुका सिनियर सिटीजन फोरमांत, जें प्रशासकीय संकुल धारबोंदा उबी जालां तितून. त्या कामाकय तेंचो हातभार आसा. निमणे टप्प्याचेर तें काम पायपलायन आसा, ऑलरेडी तेणें आदेश दिल्ले कडेन आसा. आनी अशे संदर्भांत तेंची जी मदत करपाची जी उपजतच तेंचे कडेन जी चालना आसा आनी त्या चालनेच्यान मित्रत्वाचें जें तें संबंद जोडटा तेका मान दिवचोच पडटलो. आनी त्या खातीर हांव तेंकां मान दिता आसतनाच म्हाका आनी एक अधोरेखीत करपाक जाय. शेतकऱ्यांची सुद्दां बारीक सारीक अडचणी खातीर जेन्ना आमी तेंचेर वयता, खंय ना फूल ना, फुलाची पाकळी केन्ना ना म्हणपाचें तेंचे कडल्यान उतर येना. आतां तेंच्या हातच्यान एक मोठें काम आमचें जावपाचें आसा, बंधाऱ्याचें काम आनी उपसा सिंचन योजना जी आसा वाकेकुळणा शिगांव, ती एक मोठ्या पावण्याचेर अजून तें जावना तेंचे कडल्यान काम, पूण तें काम जावपाक पोरूं तेणी बंधाऱ्याचें काम हातीं घेतलां प्रायोगीक तत्वाचेर. आनी आतां रोखडेंच नोव्हेंबर जातकीर आमकां उमेद आसा की तांच्याच हस्तुकेंतल्यान तें काम जातलें म्हणून. आनी अशा ह्या दोनूय कामाचेर, सिनियर सिटीजन तालुका फोरमाचेर, धारबोंदा तालुका फोरमाचेर आनी म्हज्या शेतकऱ्यांच्या बाबतीत तांचें जें योगदान आसा, तें योगदान तेंचे येजमुखारूय आमकां मेळत रावचें. तेंकांय आनी येजमुखारूय तेंकां बरे दीस येवचे आनी तेंकांय देवान ताक दिवची आनी तेंकां बरें दीर्घायुश दिवचें अशें हांव तेंच्या जन्मदिसाच्या निमतान मागतां. तेका हांव तेज्या वाडदिवसाचे उनुनीत परबे दितां आनी तशेंच फुडलें जिवन तेजें बरें भरभराटीचें जावचें आनी तेणें असो जो पळय विकास केला तसोच विकास तेज्या हातीन घडचो अशें हांव मागतां. दिपक प्रभू प्रवासकर हांणी डॅवलॉपमेंटाची कामां भरपूर केल्लीं आसात. तरी आसतना कोविडाच्या महामारी लागून काही थोडी कामां पेंडींग उरलीं, पूण तरी आसतना ताणें आपल्या ताकतीकेचेर ताणें आपली कामां करून काडलीं. आनी आयज सावड्ड्यांक आमचे स्पोर्ट्स डिपार्टमेंटाचो ग्रावंड, ते ग्रावंडाचें आयज इनॉग्रेशन, त्याच निमतान ताणें आपलो बर्थडे करपाचो आज ताणें थारायला. पावसकार आमदार आनी मंत्री जाल्या नंतर ह्या भागाक, साकुटेच्या आमच्या भागाक खूब मोठ्या प्रमाणान डॅवलॉपमेंट केलो ताणें. फस्ट आजच्या वाडदिवसा लागीं तांकां उनुनीत परबीं दितां. तांकां आयुश्य आरोग्य लाभ लाभूं अशें शब्द मागता आनी तांच्या कुटुंबाचें बरें जावं अशें मागता. ताणें हांगा रोड पळय आमच्या इश्कोलाक आसा, ताणें दोन रोड दिले, त्या भायर पेवर्स घालून दिले, तुमकां उदकाचे योजना दोन तीन राबोवन दिल्यो गांवा खातीर आनी खूब मोठ्या प्रमाणान ताणें आमकां हांगा मदत केल्ली आसा. बर्थडेच्या निमतान हांव तांकां खूब खूब परबीं दितां, कारण तांणी आमच्या ह्या वाठारांत खूब बरें काम केल्लें आसा. तशेंच
सिनियर सिटीजन आमचे फोरम असा, त्या फोरमात हांव सेक्रेटरी. ह्या आमच्या फोरमाक ताणें खूब मदत केल्ली आसा, तशें शिकपी भुरग्यांक ताणें खूब मदत केल्ली आसा. आनी आमच्या घटप्रभा नर्सिंग स्कुलांत सुद्दां जे भुरगीं वतात तांकां सुद्दां ताणें बरीच मदत केल्ली आसा आनी ते करताय बी. आयज आमचो मंत्री बाब पी डब्ल्यू मिनिस्टर दिपक पावसकर हांचो बड्डे आसा. तांकां आमी बड्डेक लागून परबीं दिता आनी तांची राजकीय कारकिर्द तशीच लाबोनी फुडें ते निवडून येवन लोकांची कामां तेणें बरे भशेन करची, इतलेंच म्हजें म्हणणें आसा. आमच्या आमदाराच्यो बड्डे ज्यो शुभेच्छा दिता हांव ताका. तशेंच आमच्या भागांत बरेंच कामां पेंडींग उरलेलीं ती पूर्ण करपाचो ताका हातभार लागलेलो आसा. आनी तशेंच आतां हेच्या फुडेंही कामां जायत आसा आनी मार्गार लायिल्लीं कामां कंप्लीट जायत आसा. ते बरे मनीस अशे लाभले कारण त्यांच्या मुळे आम्ही स्वतःहून त्यांच्या कडे गेले जाल्यार आमकां ते परके असे करना कारण ते आमचे असे मानता. पहिले आम्ही फॉरेस्टाक 10,000 भरताले फी आणि कोविड असल्या कारणाने आम्ही फॉरेस्टाक कितलीशी रिक्वेस्ट केली की ती कमी करची म्हणून, तरी पण ती फॉरेस्टान आमकां कमी करना. आमचे मिनिस्टर श्री दिपक भाई पावसकर आणि ती 4,063 केले. आमकां पहिली न्हंयेन उदक असल्या कारणाने आमचे ते चालू करपाक मेळनासले आमकां, आनी गाडयो आमच्यो 2-3 गाडयो उदकान वताल्यो, 2-3 4-5 सुद्दां गाडयो उदकान उदक वचप आनी आमकां 10,000 गाडये खर्च लागले. तेन्ना तांणी आमकां थंय पायपां घालून दिले, उदकाच्या पायपां घालून रस्तो करून दिले. ह्या वाडदिसाच्या निमतान हांव तांकां आरोग्य आयुश्य आनी तांच्यो ज्यो कितें इच्छा आसा त्यो सफळ जावं अशें देवा कडेन मागतां. ताणें हांगा आमच्या सावर्डे मतदारसंघान आनी पार्टिकुलरली आमच्या कुळ्या गांवान जायतीं कामां केल्यान. हॉस्पिटलाचें काम नेटान चालू आसा. आमच्या हांगाचे इंटरनल रोड्स जे आसा पळय ते सगळे सामके चकाचक करून दवरल्या. त्यान भायर हांगा ते फॅन्सी लायट्स घातिल्ले आसा आनी उदकाचें उद्घाटन 18 तारखेर जावपाचें आसा. अशीं जायतीं कामां ताणें केल्यां. आनी एक तेजें सांगपाचो गूण म्हणजे हांगा जे कुळ्यान जे कितें स्पोर्ट्स जाता, आमचो वॉलीबॉल टुर्नामेंट जाता, हाका तेगेलो सारको मोठो वांटो आसता. आमच्या करीमनगर वॉर्डांत खुबशीं वर्सां जालीं हाचे प्रॉब्लम आशिल्ली. आमकां रस्त्यांक चड जें 2-3 अशें उदक पावतालें, चडशे लोकांक वयर रस्त्यांक 2-3 उदक पावतालें आनी तांची जायका अंडर जी टाकी बांदून लोकांक आतां 24 उदक मेळटा. आज आमच्या मिनिस्टराचो बड्डे दीन आसा, तसोच ताका उनोवणी करवी आनी तशीच बड्डे निमतान खूब ताका आयुश्य प्राप्ती बरी बूद दिवं आनी तशीच लोकांचें खूब ताका शेव करपाक येद्याक चडांत चड देव ताका बुद्ध दिवं. आनी तशेंच आमी गेले नंतर आमी खूब लोक वयतात, हांवूय बी ते हितू आसा, मंडळा भितर आसा, मंडळ सेक्रेटरी आसा, तशेंच तेजे ग्रुपां आसा, तशेंच हांव पळयतां खूब तो मनशाक रेस्पेद दिता. तशेंच वचना फुडें कोणाचे तेजे लोकांक तेजे बरोबर कामां तांकां दिता. उदक भरपूर आहा सायडीक पूण आमकां ह्या गांवांत उदक नाशिल्लें, शॉर्टेज सदांच. तरी तेंचे कारगिर्दी तेणी आज दाबाळ जवळ जवळ 2.5 लाखाचो प्रोजेक्ट केला दाबाळ काळी न्हंय. ते आमे दुल्ले जे लोक आशिल्ले तेंची सदांच अडचण, कितली वर्सां तेंची मागणी आशिल्ली आनी ते मागणे पयले हांवें केन्ना आज न्ही के बी नायक आसतना सुद्दां तेजी मागणी केल्ली की ह्या लोकांक त्या लोकांक ह्या वटेन येवपाक कितें एक वाट करून दिवची, एक बारीक सोगली. नंतर चर्चिला कडेन मागलें, पाणू बासू आमदारा कडेन मागलें, तर ते कोणीच करूं शकना कित्याक थोडे लोक थोडी वस्ती अशें म्हणून. पूण दिपक पावसकर आयल्या तेणें ह्या गोश्टी चालना दिली. पयलीं तेणी धरण जवळ जवळ पूर्ण केलें आनी सावड्डे मतदारसंघाक तो एक बरो धडाडीचो आमदार, मंत्री बरें काम करता, जॉबा खातीर सगळे लोकांक दिवपा लोकांक प्रयत्न करता, तेन्ना तो सक्सेस जावचो आनी तेजे बड्डेच्या निमतान तेजी फुडली वाट चाल हेज्यांनी बरी वचो अशें हांव देवा कडेन मागतां.